ही गाडी कर्नाटकाच्यान गोंयान आयल्या आनी ताजेर जे सामान आसा चड करून पुलाचें हें दिसता कितले लांब आनी भार आसा हें तुमी पळोवपाक शकतात। कर्नाटकाचो रोड जो आसा हो 4 लेन आसा आनी बरो रुंद आसा, पूण असो गोंयान ना। गोवा बॉर्डर टू करमलघाट हो रस्तो अरुंद आसा आनी ह्या अरुंद रस्त्याक खुबशे एक्सिडंट जातात आनी गाडी केन्नाय पडूंक शकता। पूण तशें आमचे सरकाराक पडलां काय ना खबर ना, कायद्यान बॉडीच्या भायरूय बी सामान उरपाक जायना, पूण हांगा सामानूय भायर आसा। आनी हो जो ट्रक आसा ह्या ट्रकाचो टायर तुमकां दाखयता। ह्या टायराक केदो व्हडलो होल पडला पळया, हो होल पडला आनी त्याच्यान टायर सगळे सुळसुळीत। ह्या टायर जर फुटत जाल्यार गाडी आउट ऑफ कंट्रोल जातली आनी कोणी मरपाक शकता। पूण तसो आमचो कायदो आसा, पूण कायद्याची इम्प्लिमेंटेशन जायना। आनी तुमी पळोवपाक शकतात कितले भायर हे जे लोकण आसा हे आसा भायर। आनीक आमचे मेत्तात काँग्रेसचे लिडर जनार्दन भंडारी जनार्दन भाई हांगा पाविल्ले आसा आनी ताणें हें दाखोवपाक सुरवात केल्या पळय मेत्तात ते कितली फूट आसा तेच सांगतले। सुप्रीम कोर्टाचो कायदो सांगता की गाडयेच्या बॉडीच्या भायर कसलेंच सामान उरपाक जायना। आनीक तरी आसतना हे कायदे तांकां आयल्यात आनी तेन्नाच एक खंय तरी तांबडो कपडो लावपाक जाय, पूण हांगा हो पळय ऑरेंज कपडो लायिल्लो आसा आनी हे कर्नाटकाच्यान गोवा बॉर्डरीचेर आसा। म्हाजा पोळे म्हणटा ती 10 फूट भायर आसा, खंय जनबाईन हे मेजिल्ले आसा। आनीक हो कायदो आतां घेवन आयला आनी हाका जर मारून जर कोणी मरत जाल्यार जबाबदार कोण हे मोठो प्रश्न। कारण गोंयान सीट बेल्ट घालना, हेल्मेट घालना, डॉक्युमेंट्स ना, पूण वारंवार लोकां आडोवन सामके सुतयल्ले वता। पूण हाका आडोवपाचें डॅरिंग कोण करतलो काय कितें, पूण मोठो प्रश्न कितली लांब आसा पळयात। ऑलमोस्ट 40 मिटरा भायर 40 मिटर लांब ट्रक आसा आनीक टायरा कडच्यान हो तितलोसो भायर आसा आनी जे बॉडी आसा पळय बॉडी कडच्यान 10 फूट भायर आसा। आतां आमचे गोंयचे गव्हर्मेंटाचे RTO आसा पळय ते आमची समज कोण बाबा घरा खातीर कितें सामान हाडटा, एक समज हेचो मेदाचो खूर समज भायलो न्ही ताका 5,000 फायन मारता। आनी ह्याच गाडी खंयच्यान आयल्या हैदराबादान आयला मागीर आयकता मागीर हांव म्हणटा मिनिस्ट्री ऑफ ट्रान्सपोर्ट सरफेस ह्या लोकांना कांयच ऑब्जेक्ट केलें नाका म्हणटा। आज पर्यंत हांगेर तो ओके आसा, देवादेन बरे भशेन तो पावला। आमच्या गोंयच्या हद्दीच्या मुखार वयतकीर हो त्रासदायक आसतलो आमकां लोकांक। आमकां ट्रॅफिकाक जावं ते कसलो ट्रॅफिक जावं तो 2 व्हिलर जावं 4 व्हिलर जावं 6 व्हिलर त्रास जातलो। आनी आज आमची तुमकां खबर आसा रोड आसा ते कशे आहा ते। आज आमचे जे रोड्स आहात ते जागी जाग्यार आमचे पूल आहा धाकटे ते पोर्तुगीज घालीन पूल आसा आनी ते अशी कितली कोमकोत जाल्ले आसा हो ट्रक आमचे पूल पसून कवर करूं शकता। तेन्ना आमची मागणी आतां आमी घेवन येयला त्या आमच्या गव्हर्मेंटाच्या RTO खात्या कडेन कित्याक हो ट्रक खंयच्या परिस्थितीन भितर घेवपाक जायना म्हणून। कित्याक हो समज भितर घेतलो जाल्यार हांगा कितलेशे चान्सीस आसात, कितें अपघात जावपाचे चान्सीस आसात, कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आसा, आमचो पूल मोडपाक शकता। आमचे रोड्स आतां पळय ते कशेच अंडरग्रावंड केबला लागून फोंड दवरले आसात ते सायडीक गेल्यार थंय कोसळून आनी पडूंक शकता आनी हो काडटल्यार बेगीन काडपाक मेळना। हेका ट्रक काडटल्यार ट्रॉली हाडपाक पडटली, व्हडली ट्रॉली हाडपाक हे हाडपाक क्रेन हाडची पडटल्यो कित्याक हो ट्रेनर 40 मिटरां भायर आसा। मागीर असल्यो क्रेनी थंय पावतो कश्यो म्हणजे हो खंयच्या परिस्थितीत हो गोंयच्या हद्दी भितर सरपाक जायना, तसो पंप धाडपा ताका। आनी समज कितें समज चुकून पासून आमची नजरे आड हें धाडलो आनी समज कितें समज जालें जाल्यार खंयच्या ऑफिसरां आमी वगैरे रावपाना। इंडियेचो कायदो सांगता की गाडयेच्या बॉडीच्या भायर खंयचेच सामान घालपाक जायना म्हूण, कारण ते डेंजरस आसता म्हूण। आनी तरी आसतना मातशें तरी इल्लेशें भायर उरलें जाल्यार थंय तांबडो डेंजर म्हणून बावटो लावचो पडटा। पूण हांगा चमत्कार पळय, ऑरेंज ताणें जॅकेट लायिल्लें आसा आनी हो कर्नाटकाच्यान गोवा बॉर्डर पोळे म्हणटा ती पाविल्लो आसा आनी कर्नाटकाचो रोड आहा तो 4 लेन रोड आसा। पूण पोळे गोवा बॉर्डर टू मडगांव हो 2 लेन रोड आशिल्ल्या कारणान हो ट्रक रस्त्या वयल्यान क्रॉस जावपाचो खूब कठीण। कायदो जर हातान घेतलो कोणी जाल्यार सरकाराची खंय हाका 800 रुपया फायन आसा, विदाउट सीट बेल्ट आयले जाल्यार तुका 200 रुपया फायन आसा, हेल्मेट ना जाल्यार 1000 फायन आसा। फायन मारतरीक हें कायदेशीर जाता काय कितें तर ना।
कितली जरी फायन मारली तो इलिगली पूण हे कितें करतात की हांगा 800 रुपया ताका फायन मारतात मागीर तो कायदेशीर जाता आनी हो कायदो हातांत घेवन गोवा बॉर्डर कर्नाटका टू गोवा टू महाराष्ट्रा खंय वचूं शकता ही परिस्थिती कशी निर्माण जाता हो कायदो कोणी तयार केला हे मोठे अजापाची गोष्ट आयज जर हाका मारून जर कोणी मरत जाल्यार जबाबदारी कोण घेतलो खंय जर बॉम्ब ब्लास्ट जालो जाल्यार बाकीचे जे बॉम्ब घालपी उरतात अतिरेकी संघटना त्या जबाबदारी आपूण घेतात आपणी बॉम्ब घाला आपणी जबाबदारी घेतल्या म्हूण तशीच हाची जर कोणी मेलो जाल्यार सरकारी ऑथॉरिटी आहा तांणी जबाबदारी घेवपाची खूब गरज आसा कारण आयज हांगच्यान कायदो हातांत घेवन कर्नाटकाच्यान गोंयान खुबशे हे वतात म्हाल वता आनी हाजेर व्हडली कारवाय नाशिल्ल्यानी लोकांनी अजाप व्यक्त केला इन गोवा खातीर उशांत प्रभू गांवकार काणकोण.